माझे नाव ज्ञानेश्वर राजेंद्र बाले, कारापूर सर्वण, वॉर्ड नंबर 1. तूं आतां एज अ यूथ म्हूण जिखला, कितें तूं चिंता युथां खातीर जावं पंचायतीन कितें? You तो फर्स्ट टायम, फर्स्ट टायम? माझं फर्स्ट टायम, फर्स्ट टायम. कितें चिंतला वॉर्ड नंबर 10 एज अ योगेश यूथ म्हणून कितें? पेडणेकर. एज अ यूथ अशें न्हू, म्हटल्यार सगळ्यां खातीर काम करूंक जाय, कळ्ळें तुका? आनी की ओके, हांव अशें म्हणूंक सोदता की जेन्ना हांव रावलेलो, नॉमिनेशन फायल केल्लेलें, तेन्ना म्हाका अशें आयकूंक येतालें की भुरगे भुरगो भुरगो कितें फुडें सरता, भुरगो कितें करतलो. सो हांव एक आतां फुडें कोण रावंक सोदतलो, यूथ फुडें कोण रावंक सोदतलो, सो तेच्या खातीर हांव एक मोटिवेशन जावंक सोदता की यूथ फुडें सरून कितें करूं शकता. नेक्स्ट टायम कोण रावतलो तेन्ना ताका कोण क्वेश्चन करचो ना की बाबा भुरगो कितें करूं शकता. सो आयज हांव निवडून येतलो आनी 5 वर्सांनी जें काम करतलो तेजेरूच फुडलो मोटिवेट करून म्हणटलो, भुरगो अमके अमक्या पंचायतीन वॉर्ड नंबर 1न अमके भुरगो फुडें सरून अमकें काम केल्लेलें, कळ्ळें तुका? त्या खातीर तुमी आमकां पॉयंट आउट करूं शकना की भुरगो कितें करूं शकता.